रुपया मागल्या, 50 रुपया दिताय, 100 रुपया मागल्या, 100 रुपया दिताय लोकां. आमी 20 रुपया दिवंक मागल्या लोकां दिताय. पब्लीक सांगता आ हेलीच कितें बाजार बंद करूं लायतलो. फेलिक्सान आमी गेट बंद करून लायल्या 9 वरांचेर. आतां आमी हारी न्हू, आमी निजा हारी न्हू. आम जिंकू नाका नुस्त्याकू, आम कित कोन पोट भरतली? 9 गेट बंद घाल म्हणटा तें कित कारण म्हाका कांय समजना. हें व्हरताचें नुस्त्या इकून आमचें पोट भरपाचें. आमकां पयशे नाय बाबा. आमगे नुस्त्या इकून आमच्या बुरकुल्यांक घालपाचें आनी आमच्या भुरग्यांक पोसपाचें. म्हज्या भाव भयणां दो आमगे कितें करपा आहा तुमी आम पोटा लागून आड येवपा गरज ना. लोक लोक लायट नायटी वयता, नायट 10 वरांचे लोक उजवाड जाते. बाजरा नुस्त्या येता. ही बाजरा बाजरा गेट आनी दोयऱ्या गेट गाड्यांच्यान घालून जायना. आमगे टायम ना नुस्त्याक येता. दोयऱ्या आसा येता मु कळ्ळें आम नुस्त्या माताय येयलें कळ्ळें. आम नुस्त्या मारलें मारलें घेवन येयली. गेट बंद जाल्यार आमी हुंय इंकतली. ते म्हणटा हारे हांव 24 वर दिलें. कितकून दिलें गेट घालून? तुम फाल कितें करपाक गेला? आं, आमी हाले आमगे गेट घायलो नाका. आमगे हाल गेट फ्री जाय. ना जाल्यार? ना जाल्यार आमी नुस्त्या पळय. आतां आमकां नुस्त्या ना म्हूण सांग, आमकां नुस्त्या ना म्हूण सांग. आमकां नुस्त्या तर येयलें जाल्यार आमी गाडी घेतली, इस्पिटी बाजाराक वयतली आनी आमी थिंग दुकान थिंग बसून आमी होलसेलान नाट घातली आमी. मुख्यमंत्री हातूंत कित्याक मेतेर जालो काय म्हूण प्रश्न. सगळे हिंगा येवपाचें तेका रायट रायट आसो ना बाबा. पयर तो सियामेल तेदूस तेका हिंग येवपाचें केसो कोणी रायट दिला? हो बाजार आमगेलो, तो बाजार तेंगेलो. थिंगा तेण करूं जातालें कितको ते आमगे हिंग तेका कितें खबर सांगो जालें सियामाकू. आमी हुंयसो येयल्या हिंगपाकू? आमी निजाची हारी हिंगाची. ना जाल्यार होलसेल मार्केटांत खंय 50 100ाचो वांटो मेळना म्हूण गिरायकां थंय. आमी केन्नाय आमकां येयल्यार मातशी सवाय मेळटा. माजरां मेळटा मेळटा नुस्तें. थंय गेल्यार तें एक रेट सारकी लागून आसा, 400, 500, 200, 300 अशें. थोडी तुमी सवाय नुस्तें मेळटा. मातशें मेळटा केन्ना वयता आसतना रेट. पूण हें कितें आसा, this is wholesale fish market न्हू. हय, पूण हें कितें मागीर हिंगा लोक ती आतां थोडी कितें रिटेल पुसताले मरे ते हांगा, इतली ती पुसताले आतां बंद कित्याक? किरकोळ नुस्तेकारांक लागून होलसेलवाल्यांचो धंदो बुडटा म्हूण प्रकरण एसजीपीडीए कडेन पाविल्लें. उपरांत मुख्यमंत्र्यान थंयच्या दोगा चौगा आमदारांक घेवन इन्स्पेक्शन केल्लें. ते उपरांत पालिका आनी एसजीपीडीएन स्ट्रीक धरला. आमच्यान कांय कोणाकूच प्रेस करूंक जायना, कांय करूंक जायना. आमगे जें काम आहा तें आमी ऑफिसान सांगताय, ऑफिसान करपाचें कितें. आनी आमी सी एम येयल म्हूण सांगलां, आमी सी एमान बी सांगलां अशें. जे कोणा पळय दुखता ते दुखते दोतोरा सांगताय खूंय दुखता ते. दोतोराक गेलो बेश्टा दोतोर गेला आनी तपासपा ना खूंय दुखता काय म्हूण. सांगलो पडटा दोतोरा आपणा खूंय दुखता तें, तेन्ना तुका दोतोर तपासता न्हू. आमच्यान कांय करूंक जायना. हें जालें प्रॉब्लम जालो म्हणून कितें आमगे प्रॉब्लम आमच्याक सांगला, तेणी ऑफिसान हें केलां. तूं हें करता तेणी हिंगा नुस्तें हें कितें म्हणून? एस पी डी लुगारा इकपा वेल मोस्ट welcome. आमकां कांय प्रॉब्लम ना. तेणी केलें आनी बरें जालें. सगळो मार्केट एक जालो कितें आमकांय बरें जाल्लो आनी बिजनस वाडटलो वयल्यान सगळो. तेणी हिंगा विकचें नुस्तें. इकपा जाता प्रॉब्लम लुगार आहा ते इस्पिडी लुगार घेवचे आनी इकचे. आमकां welcome, हांव welcome करता तेंकां वयल्यान. आमकां इकलें आनी बरें, सगळें बिजनस इक्वल जाताली कितें, कांय डिफरंट येवची ना आनी कोणाकय प्रॉब्लम आसची ना. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.